Good afternoon to all. My name is Pankaj Usgaonkar. I'm from Bodda, and we all are here now to support our sir Vijay Sardesai for the upcoming elections 2022. And as you can see, uh, we were before the BJP Karyakartas, and now looking at the present condition and going on the unemployment crisis, we have decided to come forward and support our Vijay sir uh, to see that everybody gets proper job and everybody can support their families in their future. As we see today in Fathoda, a lot of development have taken place under the leadership of Sir Vijay Sardesai, and together we can all see the upgradations and development taking place in Boda also. So we hope and we thank Vijay Sardesai sir for taking us into his um, go forward party, and we will support him till the end. Thank you. माझे नाव आशिष शिरोडकर, एक BJP कार्यकर्ता आशिल्लो. कितलींशीं वर्सां आमी BJPन एज अ कार्यकर्ता आमी वावरले. आमची कांयच कामां जावना, फक्त आमकां आशेन दवरले काम जातलें करून. आतां तुमी पळयलां आसतलें की कितलेशे जॉब्स येयले, बट ते फक्त जॉब जाय सोयऱ्यांक जावं ना पयशांनी विकले. जॉब स्वता एका विकून दिले, बट रायट कॅन्डिडेटाक हो जॉब दिवंक ना खंयचेच. सो आमी ह्या सगळें पळोवन आमी BJP पार्टी सोडटात आनी सराक जॉयन जातात गोवा फॉरवर्डाक. सो हांव सरा कडेन मागता की अशेंच आमच्या युथाक तुमी हेल्प करात आनी वयर काडात म्हणून आनी तेंको दियात. आनी तुमी पळयलां आसलें, हांव सांगपा नाका की सर विजय सरदेसाय इज अ मॅन विथ अ विजन. कितलेशे ताणें डेव्हलपमेंट्स केला, कोणाक सांगपा नाका, जे आमकां स्वता दोळ्यान दिसता जे डेव्हलपमेंट केला ते. आनी अशेंच मुखार वचून आनी डेव्हलपमेंट जातले आनी तसोच युथाक एक बरो सपोर्ट मेळटलो. सो हांव सगळ्या युथा कडेन मागता की रायट कॅन्डिडेटाक वोट करा म्हणून. इन फ्युचर तुमचे फ्युचर पळयात आनी वोट करात. आनी देव बरें करूं. आज जॉईन जाल्लो पंकज उसगांवकर आनी आशिष शिरोडकर आनी ताजे सगळ्या मित्रांक हांव गोवा फॉरवर्ड पार्टीन तांचें स्वागत करता. दोगांयनी इशू काडला की नोकऱ्यो ह्या भ्रश्टाचारी जनता पक्षाच्या सरकारान विकल्यो आनी नोकऱ्यो विकून आमचे फुडले पिळगेक म्हणल्यार जे आमी वी कॉल देम द पिलर्स ऑफ द फ्युचर, हांचो फुडार विकलो. हांचो फुडार विकून तातूंत धंदो केलो असो हो सरकार. ह्या सरकाराक घरां धाडप हें तांणी निश्चय केला. आनी आज ओपिनियन पोल डे म्हणल्यार जनमत कौल दिसाच्या मुहूर्ताक तांणी आमच्या पक्षांत भितर सरपाक एक स्टेप घेतला. ह्या स्टेपाक हांव स्वागत करतना तांकां उतर दिवंक सोदतां की BJP सरकारान ज्यो नोकऱ्यो भ्रश्टाचारी पद्दतीन वाटल्यो, एकूच मतदारसंघान सगळ्यो नोकऱ्यो वाटल्यो, नाजाल्यार नोकऱ्यो विकल्यो, ह्यो नोकऱ्यो आमी सरकार नवो घडोवन पयल्यो नोकऱ्यो कॅन्सल करतले आनी गोंयांत मॅरिटाक व्हॅल्यू आहा हें दाखोवन दितले. दुसरें म्हणल्यार एक बँकरप्ट सरकाराच्यान कितल्यो मेरेन नोकऱ्यो दिवंक जातल्यो होय प्रश्न आहा. आज आमचे भितर भरपूर तरणाटे आसात जे क्वॉलिफायड, जांकां हांगा आशिल्ले मल्टीनॅशनल कंपनी घेवंक शकतात पूण घेनात. आनी गोवा फॉरवर्ड पार्टीचो सदांच एक स्टँड आसा आनी हांवें एक प्रायवेट मेंबर बील पसून मूव केल्लें की 80% नोकऱ्यो प्रायवेट सेक्टरान त्यो फक्त स्थानीक गोंयकारांक मेळूंक जाय. सन ऑफ द सॉयल शूड गेट 80% ऑफ द जॉब्स. हें BJPचो सरकार हांगा करूंक सोदना, पूण हें BJPची एलायन्स सरकारान हरियाणान केल्लें आसा. म्हणल्यार गोंयकारांक गोंयांत नोकऱ्यो ज्यो जातल्यो तातूंत प्राधान्य मेळूंक जाय. प्रायोरिटायजेशन ऑफ द इंट्रस्ट ऑफ द सन्स ऑफ द सॉयल
up to 80% of the jobs created in the private sector. आता हाजे फुडें आमी पळयतले की गोंयान IT नाजाल्यार फार्मा नाजाल्यार बायो सेक्टरान नोकऱ्यो प्रोड्यूस जातल्यो, नोकऱ्यो येतल्यो, पूण त्यो भायल्यांनी येवन जर हांगा गोंयान रावले जाल्यार इट क्रिएट्स अ लॉट ऑफ प्रॉब्लेम. वन, इट डज नॉट मिटिगेट द प्रॉब्लेम्स ऑफ द यूथ. टू, इट क्रिएट्स सिवीक प्रॉब्लेम्स. आज आमी फातोर्डा मतदारसंघात पळयलेलें आहा, डोर टू डोर भोंवतना सगळे सिपलाक जाल्ले आहा. बिल्डिंगेच्यो बिल्डिंग सिपला जाल्या, तांकां मत ना, तांकां सिवीक कांय एमेनिटीज तांकां सगळ्यो मेळटा, पूण सिवीक ड्युटी कशी आसता ती तांकां हें करूंक मेळना. सो हे लोक मतदार न्ही, आनी मतदार जे आसात ते नोकऱ्या शिवाय बाबडे घरा बसले, आनी हे भायले येवन हांगा बशिल्ले आहा, नोकऱ्यो घेवन गेल्ले आहा. सिपलान नोकऱ्यो वचून जर गोंयकारांक मेळिल्ल्यो जाल्यार आमचे कितलेच तरणाटे आज सॅटिस्फायड आसपाचे. त्यो नोकऱ्यो कित्याक मेळना? एक मेळना कित्याक आमचे सरकाराक गोंयकारांचे पडूंकूच ना. आनी ताजे खातीर म्हाका अशें दिसता की गोंयचे तरूण पिळगेन आयच्या ह्या जनमत कौलाच्या दिसाक, ओपिनियन पोलच्या दिसाक एक निश्चय करूंक जाय की आमकां नाका सावंतवाडी, आमकां जाय गोंयकारवादी सरकार म्हणून. सो एक गोंयकारवादी सरकार येवपा खातीर जो आमचे तरूण पिळगेक एक बरो फुडार घडोवंक शकता असो सरकार येवपा खातीर ताणें आज निश्चय करचो. आनी आज ताणें निश्चय केला. हाजें हांव स्वागत करून हांव तांकां एक गॅरंटी दिवंक सोदतां की आमचे नवे सरकारान एक सदांच मेरिटाक व्हॅल्यू आसतलो. गोंयान मेरिटाक व्हॅल्यू आसूंक जाय. एक मुख्यमंत्री आपल्या बापोल बाबाच्या चल्याक पास कर म्हणून फोन करता, आनी दुसरे दिसा एलिगेशन करतकच तें इवन डिसएब्यूज करूंक शकना, म्हळ्यार क्लियर करूंक शकना. तो म्हणटा आय हॅव फॉरगिवन हिम. फॉरगिवन हिम म्हळ्यार हो जेजू क्रिस्त जायना. प्रमोद सावंत इज नॉट जीसस क्रायस्ट टू फॉरगिव मी. When an allegation is made, he has to stand and say how the allegation is untrue. He is not able to say it. आनी आपले बापोल भावाच्या चल्याक पास करपा खातीर दोतोरकी अशें एक सारकें एक नोबल प्रोफेशनान थंय वचून बशिल्लो घालता. हाजो अर्थ गोंयान जे दोतोर जातले, हे दोतोर काय फातर हो प्रश्न येतलो. हे अशें बनाना रिपब्लीक गोंयाक जेन्ना तो करता, असले मनशाक गोंयान आमदार न्ही, लोकप्रतिनिधी जावपाक कसलोच अधिकार ना. आनी ताजे खातीर ऑल रायट थिंकींग गोन्स नीड टू अरायज. एक जागृताय आमचे भितर जावंक जाय की बरे मनीस निवडून येवंक जाय. आमचो सरकार जो येतलो तातूंत नांव कोएलिशन पार्टनर आसात, तेय म्हणत फाल्यां की ना सगळे भारतीय आमी भाव भाव म्हणून. तशें जावचें ना. गोंयान गोंयकारांक प्राधान्य मेळूंक जाय आनी मेळटलें. आनी मेळूंक जाय हे आयचे दिसा आमी निश्चय करूंक जाय. कित्याक आयचे दिसा आमी गोंयान गोंयकार म्हणून उरले, नाजाल्यार महाराष्ट्रांतले आमी एक तालुको जावपाचो आनी थंय कोणाक केन्नाच कोणाक न्याय मेळपाचो न्ही. आयचे दिसा आमी निश्चय करूंक जाय. हे निश्चया खातीर हांव कंप्लीट एक कमिटमेंट गोंयच्या युथाक दिता की फोट्यो सांगून आमकां तुमची मतां नाका. लोक खूब जाण फटी मारतात. फटी मारपाचें आमकां ना. खरें सांगून जें कितें जातलें आनी एकावंटेबिलिटी दवरून, म्हळ्यार फाल्यां आज उतर दिलें आनी आमी दिल्ली वचून रावले नाजाल्यार कलकत्त्याक रावले अशें जावचें ना. आमी हांगाच स्थानीक मनीस आमकां परते विचारूंक जाता आनी आमी ह्या तरणाट्या खातीर आमी झगडटले आनी न्याय दितले. फातोर्डा मतदारसंघात फुडली पिळगी चड करून निवडून येता ते भुरगे, हे तरूण भुरगे आसपाक जाय. हे म्हजो फोकस आसतलो. कित्याक रिटायरमेंट एज राजकारणान आसूंकूच जाय. हें हांवें खूबदां म्हणलां आनी आतांय म्हणटा हांव की नवे पिळगेक भितर रिप्रेझेंटेशन मेळूंक जाय, बायलांक रिप्रेझेंटेशन मेळूंक जाय, नवी भुरगीं आहात तांणी इंट्रस्ट घेवंक जाय राजकारण. आनी राजकारणान एक म्हळ्यार निवळसाण येवंक जाय. टू क्लीन पॉलिटिक्स गूड पीपल हॅव टू कम इन. अँड गूड पीपल आर 65% ऑफ दोज पीपल हू आर लेस दॅन द एज ऑफ 35. बिकॉज गोवा इज अ यंग स्टेट and young have to lead us and young have to participate in the political process, not stay aloof saying it is a dirty business. No, it is something which will influence every part of your life. So आज जो ताणी स्टेप घेतला ताजें हांव स्वागत करता आनी तांकां उतर दिता की आमच्या पक्षान येवन तांकां केन्नाच पश्चाताप जावचो ना की हे पक्षान आयले म्हणून. तांकां पिकासांव जावचें ना. ऑन द कॉन्ट्ररी दे वील फील प्राउड
that they've taken the legacy of Goenkarpana forward. See, they are basically people who have taken the lead in the BJP campaign, whether it is on the social media, whether as active members of the Bharatiya Janata Party Yuva Morcha. तातूंत तो एक्झिक्युटिव्ह मेंबर तुमचो आशिल्लो. सो आनी कितें जालां, कॅन्डिडेट नांवांक आसता, कॅन्डिडेटाच्या फाटल्यान खूब जाण काम करतात आनी तरुण पिळगी काम करता म्हणून तांकां मतां मेळटा. नाजाल्यार इतली फटाश्यो मारून BJPक इतली मतां मेळूंक शकना. भुरगे तांचे बरोबर आशिल्ले म्हूण तांकां मेळिल्लीं आज मेरेन मतां. आतां भुरगेच ना, आतां कोण उरल्या ते पळोवंक जाय. उरल्या ते बी आमच्याच बरोबर आसात, तांचेर आनी कसलो दबाव वचूंक शकता. पूण ह्या खेपे गोंयांत म्हळ्यार स्टेट लेवलाचेर परिवर्तन जावचें हें सगळ्यांक दिसता. म्हारगाये खातीर, म्हादय खातीर, गोंयकारपण विकलां म्हणून, गोंय व्हरून घाटार विकलां म्हणून ताचे खातीर परिवर्तन जातलें आनी हें भुरग्याच्या हातांत जातलें. दे वील बी द इंजीन ऑफ द ग्रोथ ऑफ गोंयकारपण, हें म्हाका खात्री आहा.